नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश बावणकर. आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. केदारनाथ गौरीकुंड जंगलात हेलिकॉप्टर क्रॅश, पायलटा सयत 7 भक्तगण सोंपले. 4 दिसां आदीं थंयच आनीक एक हेलिकॉप्टर जाल्ले क्रॅश. सप्तकांतली दुसरी घडणूक. सध्या 4 धाम हेलिकॉप्टर सेवा स्थगीत. हरमला जीपीन मुंबयच्या पर्यटकाक चिरडलो. 4 गाडयांक मोखले. पुलिसांनी कार चालकाक केलो अटक. रेंट कार आणि रेंट बायकिंग लागून जातात 70% अपघात. महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेराता उपरांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचो दावो. गोवा फॉरवर्ड पार्टी येवपी मडगांव नगरपालिकेची वेंचणूक लढयतले आमदार विजय सरदेसायान वाडदिसा निमतान केली घोषणा. एग्रिगेटर आयलो जाल्यार मोटरसायकल पायलटांचेर येतली हावळ, सांगता मोटरसायकल पायलट संघटनेचो अध्यक्ष सुरेश ठाकूर. रान हक्क कायद्या खाला आडकून पडिल्ली प्रकरणां हातावेगळी करून लोकांक संदी दिवपाचे प्रक्रियेक वेग. फोंडा, केपें, सांगे आनी सत्तरी तालुक्यांत मेळून 350 अर्ज काडले निकालात. आनी आतां खबरो विस्तारांत. रान हक्क कायद्या खाला आडकून पडिल्ली प्रकरणां हातावेगळी करून लोकांक संदी दिवपाचे प्रक्रियेक वेग आयला. शेनवारा आयोजीत केल्ल्या खासा शिबिरांत फोंडा, केपें, सांगे आनी सत्तरी तालुक्यांत मेळून 350 प्रकरणां मिटोवन योग्य निर्णय घेतलो. सत्तरीत फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन आडकून पडिल्ल्या अर्जांची छाननी करून दुरुस्ती करपा खातीर आयोजीत केल्ल्या शिबिराक लोकांचो बरोच प्रतिसाद लाभलो. रान हक्क कायद्याखाला अर्जांची छाननी आणि दुरुस्ती करपा खातीर सत्तरी तालुक्यांतल्या उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात खासा शिबिराचे आयोजन केल्ले. सत्तरी तालुक्यात एकूण 2400 अर्ज वेगवेगळ्या कारणांक लागून आडकून उरल्यात. हातूंतले 650 अर्ज उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात फुडले कारवाये खातीर आयिल्ले. अर्जांतल्यो त्रुटी पयस करून हे अर्ज फुडले कारवाये खातीर जिल्लोधिकारी कार्यालयात धाडून दिल्यात. तशेंच फोंडेच्या उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात 60 प्रकरणांचेर निर्णय जालो. आज आमकां भरपूर लोक क्लेमंट आयले ते कितें ज्यो मोस्ट फायली आशी ज्यो डॉक्युमेंटा लागून पेंडींग आसताल्यो ताजी खूब 100 सुमार वयर लोक येत आसा आयले. सद्या तीं डॉक्युमेंट्स कितें दिल्ली आसा आनी त्यो फायली क्लियर जातल्यो. आतां तशें 13 तारखेर आमचो HDLC आहा त्यो करून आमी एक कमिटी आसा HDLCची ती फायली आमी व्हेरीफाय करून आमी ते फुडें कलेक्टराक धाडटल्यो. तशेंच 21 तारखेक स्पेशल ग्रामसभा ती बी आमची पंचायती लेवल जातली. अजून मेरेन जवळजवळ 1007 लोकांक सनद आमी ऑलरेडी दिल्ले आसा ऑल ओवर गोवा, म्हणजे सत्तरी आनी बाकीच्या पार्टांनी. बरेचशे जे दावे आसात तांचे फायनल डिमार्केशन जावन सनद तयार जावपाची प्रक्रिया चालू आसा. म्हणटकर आमी जाता तितले हे करतले आनी ऑनरेबल CM स्वता ह्या हातून जातीन लक्ष घालतले. इतले वर्सांचे लोकांचे जे खेड्यातल्या लोकांचे जे कश्ट आसा ते कश्ट करून ज्यो ताजी आनी ताकदीची उत्पन्नी लोकांनी जी उबी केल्या ती बेगींतल्या बेगीन त्या लोकांक ऑर्डरी दिवन तेंच्यो ज्यो जमनीचो हक्क आसा तो तांकां दिवचो. हांव बाबा कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंच्या अध्यक्षे खाली हे सगळे तो बाबा फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा आनी बेगींतल्या बेगीन बाबा ह्यो फायली क्लियर करून दिवचो आनी सत्तरीचे लोकांचो जो विशय आसा तो बेगींतल्या बेगीन क्लियर करचो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत 70% रस्ते अपघात हे रेंट कार आणि रेंट बायकिंग लागून जातात. महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेराता उपरांत आता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान लेगीत ही गजाल उलोवन दाखयला. पूण हे वाडटे रस्ते अपघात नियंत्रणात कशे हाडटले हाचेर सरकारान कसलीच उपाय येवजण केल्ली ना. गोंयांत रस्ते अपघातांचे प्रमाण वाडला. फकत रस्ते अपघातांचेच न्ही जाल्यार अपघातात मरण येवप्यांचें प्रमाण वाडला. आता ह्या वाडट्या रस्ते अपघातांक जापसालदार कोण जाल्यार ते रेंट कार आनी रेंट बायक चलोवपी. सुमार 70% रस्ते अपघात रेंट कार आनी रेंट बायकिंग लागून जातात अशें महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरातान कांय दिसां पयलीं उलोवन दाखयल्लें. आता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतांनी वाडट्या अपघातांचो दोश रेंट कार आनी रेंट बायकिंगूच दिला. पूण हे अपघात नियंत्रणात कशे हाडटले काय हाचेर मात कोणा कडेनूच जाप ना.
सद्याक टॅक्सी एग्रिगेटरूय हाडपाचो सरकाराचो विचार आसा. ह्या बोवाळान रेंट कार आनी रेंट बायकींचो विशय सरकार कशे पद्दतीन हाताळटा तें पळोवचें पडटलें. Today, most of the accidents you all have covered, you all are covering. Most of the accidents basically are happening because of rent a bike and rent a car. They go through that app and all find the road. Sometimes there is no road only. Sometimes the Google also basically doesn't give proper direction. And middle only they start taking. Now you just tell me, one a family comes to Goa. You must be seeing them. They go by bike, husband, wife, two children and 3 children. Who stops them? Police. Who benefits? विजयान कशें म्हटलां पॅडिस्ट्रियनर अननेसेसरी जो बाबडो रस्त्याच्या सायडीक चलता ताजेर हाडून गाडयो मारता. 365 जे डेथ म्हणटा तितूंतले 50% डेथ ह्यो अशा लोकांच्यो आसता ज्यो रस्त्या वयल्यान चलता, रस्त्याचेर जेके उबो आहा, गाडी घेवन उबो आहा, अशा लोकांची लोकां हें जावपाक जाय. आनी तांचो कसलोच दोश नासता. जे ड्रंकन ड्रायव्ह आसतात ते हाडून मारतात. हे जे कोण रेंट अ कार जे घेवन कोण भोंवतात ते हाडून मारतात. रेंट अ बायक जे हाडून तुमी मुद्दाम काडून पळयात. हांवें ज्यो डेथ सांगल्यो पयलीं हितूंतल्यो डेथ ज्यो आसा पयलीं ह्यो अशाच पद्दतीच्यो जेका गोंयचे रस्ते खबर ना, जेका गोंयचे ट्राफीक रूल खबर ना, जो गोंयांत येता आनी रेंट अ कार घेवन भोंवता, कोणाक तरी ठोकता, खंय तरी रेंट अ कार रेंट अ बायक खंय तरी मदींच चलता, दुसरी गाडयेपणां पडटा. मोर दॅन 70% ऑफ द डेथ ज्यो जाता पयलीं ह्यो ह्या 2 गोश्टी खातीर सातत्यान जाता. हें हांव सगळ्यांना हे रिपोर्ट सांगता आनी फाटलो रिपोर्ट लोकांच्या मुखार दवरलेलो तातूंतल्यान हें दिसून येता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर आमकांय धोकादायक आसा. एग्रिगेटर गोंयांत आयलो जाल्यार कितल्याशाच वर्सां सावन चलत आयिल्लो पायलट वेवसाय धोक्यांत येतलो इतलें मात खरें. गोंयच्या मोटरसायकल पायलट संघटनेचो अध्यक्ष सुरेश ठाकुरान ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटराचेर भंय उक्तायला. मोटरसायकल पायलट म्हणलो काय दोळ्या सामकार येता ते गोंय आनी गोंयचे पायलट. मोटरसायकली वयल्यान गांवच्या लोकांक बस स्टँडा मेरेन पावप, फकत लोकांकूच पावप न्ही जाल्यार कसल्याय अडी अडचणीच्या वेळार धांवप, बरी वायट खबर पावोवपाचें काम मोटरसायकल पायलट करताले. गोंयांत पर्यटनाक सुरवात जाले उपरांत आपल्या मोटरसायकली वयल्यान पर्यटकांक भोंवयताले. फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन जायत्या अडचणींचेर मात करून आमी हो वेवसाय तिगोवन दवरला अशें गोंयच्या मोटरसायकल पायलट संघटनेचो अध्यक्ष सुरेश ठाकूर सांगता. त्या वेळार ते लोकांक अशें जालें की म्हणजे पायलट हो खरोच एक विश्वासू आसल्या कारणान आनी तेजेर लोक सगळे बायलां स्टुडंट्स आमचे कॉलेजीक वता ती भुरगीं ती बी सारके विश्वासान आवय पळय तेणें धाडटलो. कित्याक तर पायलटाक जो आहा पळय गरजेचो आसलो, गरज तेजी करतालो आनी तो विश्वासान चलतालो. आनी असो जो वेवसाय आहा तो वेवसाय हेका कायदेशीर स्वरूप जें आहा पळय तें 1981 आमचे पायलटान त्या वेळार सुरवाती पासून आमचें काम केल्लें आहा तें घेतलें आनी हो वेवसाय सारको असो स्टेट लेवलाचेर सारको हेलो पावलो, गांवागांवांनी सारको असो. आनी लोकूय सामकें हें जाल्लें कित्याक अर्जंट गरजेक जो पावता जाल्यार तो पायलट गांवांत समज वाड्यार 1-2 पायलट आसले तो रातच्या वेळार असो ताका एक आदार लोकांक जाल्लो असो. गोंयांत पर्यटनाक लागून मोटरसायकल पायलट आतां वेवसायीक पावंड्याचेर हो धंदो करपाक लागल्यात. नवी पिढी ह्या वेवसाया कडेन येवपाक तयार ना. ताका लागून ह्या वेवसायाचेर आदींच संकश्ट आयलां अशें आसतनाय कसो तरी करून आमी हो वेवसाय आयज मेरेन तिगून दवरला. मदीं मदीं अडचणी आयल्यो तरी पूण आमी अजुनूय तग धरून आसात. जायते फावट आमच्यो समस्या घेवन आमी सरकार दरबारी गेल्यात. ह्या नादीच्या जायत्या सरकारांनी आमकां सहकार्य केलां पूण 2017-18 सावन मात आमचें कोण आयकूनच घेना. ताका लागून आमच्या वेवसायाचेर संकश्ट आयलां. आनी तेजे उपरांत मागीर हें जाल्लें की तेजे पयलीं पासून आमी टॅक्सी करपाक हें जावंक जाय म्हूण प्रयत्न करताले अशें. पूण मागीर राणी साहेबाच्या हितून ते सुरवात जाली अशी आनी वेवस्थीत चलताली सारकें बी आसलें. आनी तेजे जे प्रश्न आमचे आसले ते आमी सरकारान दवरून मागीर मनोहर पर्रीकर बाई आसतलो, मागीर आमचो तेचे उपरांत पार्शेकर सर, तेजे उपरांत मागीर प्रमोद सावंत सर हेंचे कडेन हे प्रश्न आमी दवरलेले आसा. त्या वेळार प्रत्येक गोश्ट आयकताले करताले जाले. पूण आतां गेल्या 17-18 पासून पायलट वेवसाया संदर्भात ज्यो काही गोश्टी आमी सरकारा कडेन दवरल्या तेचे जाय तशें अजून कांयच इम्प्लिमेंटेशन जालां अशें म्हाका तरी दिसना. आनी दुसरी गोश्ट आतां ह्यो ज्यो कंपनी ज्यो येतात भायल्यो कंपनी ज्यो हाडटात त्यो गोंयकारांक काबार करपाक हाडल्या. गोंयकारांचें हित हितून ना. ते गोंयकारांचें हित जर आसा जो टॅक्सीवालो 4 व्हिलर टॅक्सीवालो ट्युरिस्ट टॅक्सी जे आहा एलोगे टॅक्सी म्हणून टोटल आतां बंदूच जाल्ली आसा. ट्युरिस्ट टॅक्सी जे येयल्या उपरांत आनी मागीर रेंट बायक गेल्या उपरांत ट्युरिस्ट टॅक्सी आतां नांवां सुद्दां दिश्टी पडना ती.
म्हणजे असो व्यवसाय आतां सोंपोवपाचो ह्या सद्या हेतून येयल्लो आसा. सरकार स्वयंपूर्ण गोंयची बातां मारता पूण गोंयकारूच स्वयंपूर्ण जालो ना जाल्यार सरकार ही स्वयंपूर्ण संकल्पना कोणा खातीर राबयता असो प्रस्नूय सुरेश ठाकुरान उक्तायला. ताका लागून सरकारान एग्रिगेटराच्या भानगडीत पडचे परस आमकांच स्वयंपूर्ण करचें अशें ताचें म्हणणें. दुसरे वटेन येरादारी खात्यान 2011 ते 2013 मेरेन कितले भाडे घेवन तें निश्चित केल्लें पूण उपरांत हाचे कडेन कोणेच लक्ष दिलें ना. पेट्रोलाचे दर वाडल्यात, मेंटेनन्स हाताभायर गेला, अशा वेळार भाडी मारून दिसावडो काडप शक्य जायना. जायते फावट भाडीय मेळनात अशेंय ताचें म्हणणें. ह्या विशयाचेर आमी आमच्यो मागण्यो मुख्यमंत्र्या कडेन दवरल्यात. ह्या विशयाचेर विधानसभेत चर्चा जावन आमकां न्याय मेळपाक जाय अशेंय ताचें म्हणणें. रेंट बायक आनी रेंट कारींनी आमचो धंदो आदींच खालो आनी आतां एग्रिगेटर आयलो जाल्यार आमकां घराच बसचें पडटलें. आयकात ताचें म्हणणें. आनी अशें जायत जाल्यार आतां सगळे परत एकदां एक जावन ह्यो जी सरकार म्हणटा ह्या लोकांच्या हिता खातीर, लोकांचें हित गोंयकारांच्या हिताक लागून भायल्यो कंपनी हाडपाची गरजूच ना. हांगाचे जे लोक आसा 2 व्हिलर 3 व्हिलर 4 व्हिलर जे आहा पळय ते हित जगतात आनी लोकांचो तेंचेर विश्वास आसा. आतां एक रेट जो कितें आसा रेट म्हणटा आतां तुमी जाणा आसता रेट आतां कशें आतां 2011 ते 13 जो रेट ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान रेट हें केल्लो आसा, फेर चार्ज काडलेले आहा, तेजेर आजून कांय चेंज करूं ना. हांवें तरी कितलेच फावटी एप्लिकेशनां दिली की रेट जो आसा पळय तो कंपल्सरी. आतां पेट्रोल खंय पावना, पार्ट्स खंय पावल्या, पार्ट्साची हें खंय पावला, टायर ट्यूब खंय पावला, ऑयल खंय पावला, सगळें हें. तो रेट जो आहा पळय पावला कितले वर्सां जाले म्हाजे कडेन आहा सगळे डॉक्युमेंट सबमीट केल्ले आहा ते केल्ले आहा. तो रेट जो आहा तो नॉर्मल सारको करा. 2 व्हिलर 3 व्हिलर आनी 4 व्हिलर हें करा आनी तो कंपल्सरी सारको हें करपाक जाय. तो मॅनेज करा न्हू. भायल्यो कंपनी हाडून दिवपाची गरज ना लोकांक हें दिवपाच्यो. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर. शेळवणां येवपी प्रस्तावीत जेटी उबारपाक आनी रेल्वे ओव्हरब्रिज बांदपाक थळाव्यांनी विरोध केला. मेसर्स दिनार तारकर अँड कंपनीक जेटी उबारपा खातीर CRZची मान्यताय मेळ्ळा पूण थळाव्यांनी खर विरोध केलेलो आसा. ह्या खातीर शेळवणच्या थळाव्यांनी शेनवारा आमदार निलेश काब्रालाची भेट घेतली. थळाव्यांक आमदार निलेश काब्रालानय पुराय तेंको दिला. सकाळी फुडें आमचे बाग शेळवणा हो आसोळो पंचायतीचो बाग आसा आनी थंय 2 इश्यू. एक मेरीगो रावंड हो प्रोजेक्ट खूब वर्सां पयलीं जो तांकां जी बाकीच्या इफेक्ट जातालो तो गांवकारांनी बंद केल्लो. आतां हालीं जे एक कंपनी जेटी बांदपाक सोदता आनी जेटी बांदता तेन्ना ताका ओव्हरब्रिज रेल ओव्हरब्रिज हो सगळ्यांक यूज जातलो. हो विशय जेन्ना जेटी आनी ब्रिज कनेक्ट करपाक लागले तेन्ना गांवच्यांनी म्हणलें की रेल ओव्हरब्रिज जाता थंय जेटी जातली पूण आमकां त्या जाग्यार हो रेल ओव्हरब्रिज नाका, दुसरे कडेन रेल ओव्हरब्रिज करचो. दुसरे कडेन केलो तर गांवांत तसो ताका एक्सेस मेळचो ना. सो हो मुद्दो घेवन आज सगळे गांवकार येयल्ले. फाटीं असोच विशय जाल्लो तेन्ना तेंच्या गांवांत गेल्लो. आतां एक विशय हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला पळय विशय मुद्दे जे आसा व्हांवपाचे ना. एक क्लियर कट आरोपी त्या जाग्यार नाका, दुसरो जेटी जे न्यू प्रपोज केल्या तेय नाका. हे 2 विशयाचे गांवच्या सगळ्या लोकांक म्हणून हांव आसा आनी हांव फक्त रिक्वेस्ट करता की गांवकारांनी रावपाक जाय. कित्याक आतां खुबशे लिडर तयार जाता. लास्ट टायमूय तशेंच तयार जाले 2021 एंड म्हयने 6 म्हयने आसतना. आतां खुबशे सिंपथी दाखोवपाक सोदतले आनी इवन मागीर खंय तरी लोकांक भुलयतले आनी मागीर लोक थोडे मागीर कितें जाता व्हांवन वता. आमी मातशें सरळ तरी आमी डायरेक्ट उलयता पूण लोकांक मातशें आमचे राग बी आसतलो कडेन हांव ना म्हणना पूण आमी एकदां सांगलें आमी आसा म्हणल्यार आमी मर पसून आसतले. हेजे गांवांत पयलीं कितें जालें तांकांय खबर आहा तेंच्याच गांवांत. सो आज हांवें तांकां प्रॉमिस केला की हे 2 प्रोजेक्टा खातीर हांव तेंचे वांगडा आसा. आमच्या गांवांत नाका हांवें पयलो स्टेटमेंट केला आतांय करता. आयज आमी सकाळी सगळे गांवचे वतीचे आमचे सगळे वाठारांतले सगळे पुराय लोक आमदाराच्या फ्लॅटाच्या फुडें आयिल्ले. आमदारा म्हळ्यार मेळ्ळे आनी फाटले 3-4 पयलीं एक इश्यू जातालो की गांवांक खंय तरी एक दिनार तारकर कंपनी आसा तेजी एक लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटी हो येता म्हणून. आनी सेकंडली आनीक आसा की इश्यू की एक आरोबीचो रोड रेल ओव्हरब्रिज एक प्रोजेक्ट जाता म्हणून. हाचेर खर विरोध आमी 3-4 म्हयने आमी केल्लो आनी ग्रामसभेक आमी विरोध केल्लो. पूण आयज आमकां एक फाटले म्हयने अशें कळून चुकलें खंय तरी एक दिनार तारकर कंपनी आसा ताका CRZ एक क्लियरन्स दिली गेलें म्हणून. लोकांचें ऑब्जेक्शन जाल्यार पंचायतीचें ऑब्जेक्ट पुराय गांवच्या लोकांचें ऑब्जेक्शन दिलें गेलें. सो आमी तेजेर आयज NGTक धांव घेतली आसा. NGTन आमी तेजी अपील केल्ली आसा आनी जेन्ना हें सगळें पुराय कळटा आसा परतून एकदां आमी आमदाराक उलयलें. आमदारान आमकां पुराय हेजे बद्दल तेंकोय दिल्लो आसा.
शुक्रार राती गावणे बांदोडा जाल्ल्या एका स्वयं अपघातात दुचाकी चालकाक मरण आयले. मेयल्ले म्हायती प्रमाण रातच्या वेळार अदमास येवंक नाशिल्ल्यान दुचाकी चालकान थेट वचून कांय म्हशींक धपको दिलो. पुलिसांनी घडणूक थळाचेर वचून पंचनामो केलो. फुडलो तपास चालू आसा. राज्यात अपघाताचे प्रमाण उणे जावपाचे नांवच घेना. शुक्रार राती गावणे बांदोडा जाल्ल्या एका स्वयं अपघातान दिक्षय गावडे ह्या 31 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक मरण आयलें. मेयल्ल्या म्हायती प्रमाण रस्त्यार काळोख आशिल्ल्यान दिक्षयाक अदमास आयलो ना आनी ताणें नेटान वचून रस्त्यार बशिल्ल्या कांय म्हशींक धपको दिलो. दुचाकी वयल्यान पडून मार लागिल्ल्यान थळाव्यांनी ताका रोखडोच उपचारा खातीर गोंय वैजकी महाविद्यालयांत भरती केलो, पूण उपचारा वेळारूच ताका मरण आयिल्ल्याचें कळटा. पुणे बांदोडा हांगा रस्त्यार बसलेल्या गोरवांक राती 11 ते 12 ह्या टायमार दिक्षय गावडे हो स्कुटरीन वयता आसतना तेजो धक्को बसलो आनी तो रस्त्यार कोसळ्ळो. नाकान पडल्या कारणान तो सिरियसली इंजर्ड जालो आनी ताका स्थानिकांनी फोंडेच्या हॉस्पिटलांत व्हेलो. पूण फोंडेच्यान हॉस्पिटलांतसून ताका जेएमसीन रिफर केलो, पूण थंय ताका मरण येयल्लें आसा. फोंडा पुलिसांनी ऑलरेडी पंचनामा केल्लो आसा. तशेंच स्थानिकांनी दिल्ले म्हायती प्रमाणे दिक्षय गावडे हो PWDचो कामगार आसा. अदीक म्हायती अजून मेळिल्ली ना. फोंडेच्यान गोमंतक TV खातीर स्वप्नेश. गोंयांत भाजपाच्या काळात विकास नेटान चालू आसा, मात कांय विघ्न संतोशी लोक आसात जे विकासात खो घालतात. भाजपाचो आदलो राज्यसभा खासदार आनी प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकराचो मोगोच्या दोतोर केतन भाटीकाराचेर उतरांचेर फार. आमी खडपावनार आसा हांगा, फोंड्या खडपावनार आसा. हो पावसान हे डांबर घालत चल्ला. हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगता, हे इतले फोंड्या फटिंगपण आनी करप्शन चल्लां, हे अत्यंत दुर्दैवी की लोकांक रस्तो ना. तुमी आमकां प्रॉमिस दिल्ले की 15 तारखेच्यान रस्त्याचें काम बंद जातलें. ही परिस्थिती पळया, हो पावस पळया, ही परिस्थिती पळया. ते आतां म्हाका पळोवन धांवल्या सगळे. ही परिस्थिती पळया, डांबराची आतांच परिस्थिती पळय, ही पळया. कांय दिसां फाटीं फोंड्या खडपाबांदार पावसात चालू आशिल्ले रस्त्याच्या हॉटमिक्सिंगा वेल्यान समाज वावुरपी आनी मोगोचो फुडारी केतन भाटीकारान ही अशी टिका केल्ली. भाटीकाराचे हे टिकेचेर जाप दितना भाजपाचो फुडारी विनय तेंडुलकरान ताका विघ्न संतोशी म्हणून उपमा दिली. आज गोंयभर आमचो विकास जाता. आज काही विघ्न संतोशी लोक आसा ते विकासाक विरोध करता. कित्याक जाता पयलीं एक विरोध करता, मातसो कितें पावस पडलो ते दिसा मागीर रितेश बाब नाल्ल फोडपा आयले. ऑर्टिक्साचे ह्या वार्डान भितर मागीर सोमनाच्या वार्डान दिसता एक कोण येलो समजा सोडला. तो आयलो आनी हे करपाक लागलो. मागीर दिसता मोबायलाचेर शुटींग करपाक लागले. पावसांत मागले हे करतात. पावस रोखडो गेलो मागीर, पूण ते काम डांबरी काम जे ऑर्टिक्स काम आशिल्लें वार्डान ते बंद पडलें. म्हणजे ह्या मनशाची वृत्ती आमकां कळटा, हांकां विकास नाका, हांकां पाड ते काडपा जाय. आनी मागीर ते तेंच्यान गेले बेले कितें तो व्हिडिओ मातसो उरला पयलो. अशे विघ्न संतोशी लोक आसा, हे तो विकासाची आड येता. विकास तांकां जाल्लो नाका. 2027ची वेंचणूक लागीं पावत चल्ल्या. हे खातीर फोंडे मतदारसंघात कितलेशेच फुडाऱ्यांनी गुडघ्याक भाशींग मारला. स्वता केतन भाटीकार, ते भायर थळावो आमदार मंत्री रवी नायक ताचो पूत रितेशाक फुडें काडटा. दुसरे वटेन भाजपाचे विश्वनाथ उर्फ अपूर्व दळवीची भलायकी शिबिरां, मजत कार्य हांचो धडाको चालू आसा. हाचो एक बरो परिणाम म्हळ्यार फोंडेकार आपली कामां करून घेवपाक कितलेशेच फुडारी सद्याक उपलब्ध आसात. मात आमदारकेचे दान फोंडेकार कोणाच्या पदरांत घालतात ते पळोवचें पडटलें. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. दक्षिण आफ्रिकेन ऑस्ट्रेलियाक हारोवन संवसारीक कसोटी अजिंक्यपद सर्त जिखली. आफ्रिकेन ऑस्ट्रेलियाक 5 विकेटींनी हारयले. ह्या जैता सयत दक्षिण आफ्रिकेन पयलेच फावट वर्ल्ड चॅम्पियन जावपाचो भोवमान मेळ्ळो. इतलेंच न्हय जाल्यार आफ्रिकेन 27 वर्सां उपरांत एकाद्री ICC सर्त जिखली. आफ्रिकेन ह्या आदी 1998 चॅम्पियन्स ट्रॉफी जिखिल्ली. लंडनांतल्या लॉर्ड्स स्टेडियमांत जाल्ले फायनलींत दक्षिण आफ्रिकेन 5 विकेटी वगडावन 282 धांवड्याचें लक्ष पुराय केलें. आफ्रिकेचो स्टार बॅटमॅन एडन मार्कमनान 136 धांवड्याचें योगदान दिलें, जाल्यार तेंबा बाहुमान 66 धांवड्यो केल्यो.
हरमला खालसावाडो पार्किंग सुवातेर चलत वचपी मुंबयचो निवृत्त कर्मचारी हनुमंत कदम ह्या पर्यटकाक रेंट कॅब चलोवपी जीप चालकान चिरडलो. मुंबयच्या पर्यटकाक जाग्यारूच मरण आयले. तशेंच थार चलोवप्यान पयलीं आनीकूय 4 गाडयांक धपको दिल्ल्यान गाडयांचें बरेंच लुकसाण जालें. उपरांत पुलिसांनी कार चलोवप्याक अटक केला. कार चालक सोऱ्याच्या घुवेंत गाडी चलयतालो अशी म्हायती मुखार येता. गोंयांत अपघाताचें सत्र सुरूच आसा. कांय दीस पयलीं रेंट कॅब चलोवपी पर्यटकाक लागून गोंयांत 70% अपघात जाता अशें विधान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केल्लें. शेनवारा हरमला वाठारांत रेंट कॅब चलोवपी दिल्लीच्या अरविंद सिंग रावतान चलत वचपी मुंबयचो निवृत्त कर्मचारी हनुमंत कदम हाका चिरडलो. ताका जाग्यारूच मरण आयलें. हो जीप चलोवपी चालक पुराय सोऱ्याचे गुळेंत गाडी चलयतालो. ह्या दिल्लीच्या चालकान दर्यादेगेर पार्क केल्ल्यो 2 स्विफ्ट कार, 1 दुचाकी आनी महिंद्रा XUV कारीक धपको दिल्ल्यान गाडयांचे बरेच लुकसाण जाले. उपरांत थार लायटीच्या खांब्यात वचून आपटली. ते जीपीत ब्युरीच्यो बाटल्यो आशिल्ल्यो. अपघात जाले उपरांत ताका धड उबोय रावपाक जायनाशिल्ल्याचे लोक सांगतात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हनुमंत कदम हो आपल्या 8 इश्टां वांगडा भोंवपाक गोंयांत आयिल्लो. पुलिसांनी थार जीपीत आशिल्ल्या सगळ्यांक ताब्यात घेतले. तशेंच मरण आयिल्लो कदम हाची कूड बांबोळी पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडला. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. निवृत्ती शिरोडकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. ताळगांव ते कारंजळे वचपी चामुंडा रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्या. ह्या रस्त्याची दुरुस्ती फाटली कितलीशींच वर्सां जाल्ली ना आनी आज पावसाच्या दिसांनी जाल्यार हो रस्तो येरादारी खातीर सामको धोकादायक जाल्लो आसा. पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. ताळगांव ते करंजळे वचपी चामुंडा रस्त्याची ही अवतिकाय. फोंडांनी रस्तो काय रस्त्यात फोंड हेच कळपाक मार्ग ना. फाटली कितलीशींच वर्सां जाली ह्या रस्त्याची दुरुस्ती जावंक ना. ह्या रस्त्याचो विशय ग्रामसभा धरून ते थळावी आमदार जेनिफर आनी बाबुशा मेरेनूय लोकांनी पावयलो. मात ताचो कांयच उपेग ना. जेनिफर बाबुशाची फकत आश्वासना म्हणून थळाव्यांनी सांगलें. सो एक्चुअली हो रस्तो कितलो वर्सां जाली असोच आहा आनी हे सायडीन लोक इस्कुलाक वयता, कोण इगोजेक वयता, मागीर हिंगासान कोणाक तालिगांव वचपाक जाय, मार्केटान वचपाक जाय, सगळ्यांक हो रोड यूज करचो पडटा. सो हे रोडाक तूं मोटरसायकलीन आनी गाडयेन वयता जाल्यारूच त्रास जायना. इवन तूं आतां हेजेर दाखयत जाल्यार हिंगा लोकांक चलोन वचपाक सुद्दां डिफिकल्टी. आनी पावसान तर सांगत नाका. आतां पळय हिंगा उदक भरलेलें आहा आनी हिंगा भुरगीं आतां कशीं वयतलीं आनी कितें कांय खबर ना. आतां ते हेजेर कामूय करना आनी मोस्ट प्रॉब्ली आतां होपफुली आतां CCP इलेक्शन येवपा आहा. कित्याक चडशे तेंचें कितें आसता, इलेक्शन येता तेन्ना ते मातशे पॉलिश करता. सो ते इलेक्शना पयले होपफुली करतले काम आनी मातशे लोकांक बरी सुविधा. खूब तेंप जालो हो रस्तो असोच आहा खडबडीत. आतां तरी फुडें मातसो कितें तरी हें केलां जाल्यार खड्डे अशेच आहा आतां. हांव लास्ट जवळ जवळ 2-4 म्हयने पळयता खड्डे सगळे. ओके, डांबर पयलीं घातिल्ले. डांबर ना घालून असो तांबडोच रोड आहलो आनी मागीर ताका लोबरां धाडली. लोबरां धाडली म्हणल्यार ते कितें जाता, गाडी स्लीप जाता, पडपाक जाता. पूण आतां पावसान अदीक आनी हें जाल्यार खड्डे भरले उदकान न्हू, वाट कळना खड्डो खंय आनी रस्तो खंय तो. हो पळय रस्तो आहा तो कितलींच वर्सां हो रस्तो सारको ना. गेल्या ग्रामसभान आतां ह्या ग्रामसभान न्हू पूण तेज्या आदल्या ग्रामसभान मार्चान आमी पंचायतीक विचारलेलें की बाबा ह्या रस्त्याचे कित्याक तुमकां प्रॉब्लेम आहा, कित्याक जायना. आमकां तेणें सांगलेलें की बिफोर द रेन्स, पावसा आदी हो रस्तो ते कोत्तेले आनी कॉन्क्रीट करपाचें आहलें म्हणून सांगलेलें आमकां. कॉन्क्रीट करपाचें आहा, टेंडर काडला, सगळें काम जालां आनी पावसा आदी जावपाचो आहा. हो रस्तो आजुनूय जावंक ना आनी हे मुद्दम कोत्ता काय तें आमकां कळना. पूण कितलींच वर्सां हो रस्तो सारको जायना. तेणी सांगलेलें ह्या रस्त्याचे प्रॉब्लेम आहा तेका आमी कॉन्क्रीट कोत्तले म्हणून आनी कॉन्क्रीट केल्या उपरांत मागीर तेका कांय जावपाचें ना, सगळें सारकें जातलें. बट नथींग हॅज हॅपन्ड अबाउट दीस. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकर. कालांगूट वाठारांत रातच्या वेळार बेकायदेशीर रितीन सुरू आशिल्ल्या वेवसायाचेर आळो हाडपाक खर कारवाय करपाचो आदेश पुलीस निरीक्षकाक दिल्लो आसा.
परत लैंगिक अत्याचार सारखी प्रकरणां घडपाक जायना म्हणून लक्ष दिवपाक सांगला अशें थाळावो आमदार मायकल लोबोन सांगले. I have spoken to Kalamut PI and we have given him full patimba म्हणटा पळय तो आमचो, full backing is there with him. Whatever he needs to do to remove all these unwanted elements which are standing on the road at night beyond 12 o'clock, especially in Tito's Lane. We have to see whether it is a organized crime. म्हणजे एक मनीस अशें हाडून कोणाक उबी दवरता आनी तेंचे कडसून मागीर सांजचो पयशे घेता, हो आमचो कोण तरी कलंगूटचो 2-3 जाण अशें आसूंक शकता की ते उबो रावपाकूच तेंकां पयशे घेता. अशें आहा जाल्यार आमकां फायंड आउट करचें पडटलें अशें म्हणून म्हाका कोणी तरी एक हिंट दिला. पूण हांवें ताका आपयला सांजचो उलोवपाक की बाबा अशें कितें चलता आनी तुजे कडेन कितें प्रूफ आहा की हे मनशांक अमको मनीस सपोर्ट करता. वी वील नॉट टॉलरेट एनीबडी स्टँडींग ऑन द रोड फॉर दॅट पर्पज. जर तर अशें कितें आहा जाल्यार आमी ह्याक सांगलेलें आहा की इमिडिएटली तांकां लेडी पुलीस हाडून काडपाचें म्हणून. आनी जे कितें ताका हेल्प जावं आमच्या वाटेनसून और NGOच्या वाटेनसून म्हाका दिसता वी आर ऑल रेडी टू हेल्प. ह्या आशिल्ले आवाज गोंयचो हे बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम है ना. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यानराती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात. दनपारच्या 1 वराचेर